सर आज तुम्ही पिल्यान आयिल्ले आणि फार्मर्सां खातीर एक सपोर्ट केलेलो आहा. कितें सांगपाचें दिसता हेजेर? आयज आमचे पिलेन गांवचे जे फार्मर्स आसा, आमी एक लास्ट मंथ तांकां हांगा मशीन टायमली पावना आनी तांचो एक इश्यूज आशिल्लो तो एक एड्रेस करपाक हांव आयिल्लो हांगा पिलेन गांवांत. तेन्नाच ह्या मिटिंगेन अशें दिसून आयलें की तांकां हांगा खूब म्हटल्यार सपोर्टाची गरज आसा. आनी सपोर्टाची म्हटलें की हांगा तांकां टायमली मशीन पावना, थोड्यांची कामां सोडून आपूण घरा रावता मशीन येतलें म्हणून थंय तांकां लॉस जाता. प्लस पावस पडटा आसतना शेतां तेंची पिड्यार जाता. प्लस हांगा मशीन टायमली पावना म्हटल्यार तेंचो खूब म्हटल्यार जितले लोक हांगा थंय डेडिकेटेडली रावता ते मशिना खातीर तेंचो थंय टायम वेस्ट जाता. सो हाज्या खातीर आमी एक हे घेतलेले मिटींग घेतलेली लास्ट टायम टू एम्पावर देम इन टर्म्स ऑफ हाव आय कॅन सपोर्ट देम एज अ सोशल वर्कर. हांव म्हज्या सायडीच्यान पिल्यान म्हज्या गांवा खातीर हांव कितें करूं शकता तें. सो अकॉर्डिंगली आमी एक इनिशिएटीव घेतलो की गव्हर्मेंटा तर्फे तांकां एक सबसिडी मेळटा फॉर हार्वेस्टिंग मशिना खातीर. सो आनी तांकां हांगा आनी खंयसरूच असो आदार ना की फार्मिंगा खातीर तांकां आनी कांयच गरज आसना. वर्सान एक 2 फावटी तांचे हे आसतात प्रोग्राम आसता फार्मिंगाचो तेन्नाच तांकां मदत लागता. सो हे जे बारीक इनिशिएटिव्स आसता हांकां जे फार्मर आयज म्हटल्यार की पळय जितले लोक हांगा पिलेन इतले व्हडले व्हडले फार्मलँड्स आसा हांगा आनी तांकां खरेंच एक बुस्टाची गरज आसा वेर जितले मॅक्सिमम यूथ आसा ते फार्मिंगान फुडें सरपाक जाय. सो हाज्या खातीर गव्हर्मेंटाच्या तर्फेन तांकां जे 50% येता आनी तांकां जो एक 50% कॉस्ट जो आपूण बेर करचो पडटा. सो हांवें चिंतलें की फ्रॉम माय सायड एज अ सोशल वर्कर आय विल मेक शुअर दॅट एटलीस्ट दॅट 50% कॉस्ट जो आसा तेंचो फॉर 130 बेनिफिशरीज जितले आसा म्हजे कडेन एप्लिकेशन्स आयिल्ले तितल्यांकूय आमी कॉस्ट रिएम्बर्स केल्लो आसा. सो आनी हेजेन फुडें तांकां आमी इतले एश्युरन्स दिल्ले आसा हांगा फार्मर कमिटीचे जे हांगाचे पिलेन गांवचे जितलेय हांगा मेंबर्स आसा तांकां हांवें एश्युरन्स दिल्लो आसा की हेजेन फुडें तुमकां कसलीय कितें मदत लागतली इन टर्म्स ऑफ फार्मिंग जाल्यार खंयच्याच कमये खातीर कोणें फार्मिंग करून फाटीं सरचो न्ही असो म्हाजो एक हे आसा. सो हांवें एक फार्मर सपोर्ट इनिशिएटीव म्हणून एक प्रोग्राम हे केला. फ्रॉम दॅट लेबल वील बी मेकिंग शुअर दॅट फार्मर्सा खातीर जे कितें लागता आय वील मेक शुअर दॅट खंयचोच व्यक्ती एक फार्म कोणाचे जागो आसा फार्म आसा तो आपूण कितें पयशे घालचे पडटा किंवा अशें कितें पयशा खातीर थंय फाटीं रावता किंवा कसलेय कितें खर्च करपाक फाटीं रावता ते एका फाटीं रावचो ना. तेणें फक्त येवन आपूण फार्मिंगान फक्त देंवपाक जाय आनी काम करूंक लागपाक जाय. अशें करून हांवें तांकां एक एश्युरन्स दिल्ले हेजेन फुडें तांकां कसलीय कितें मदत लागतली म्हज्या सायडीच्यान ती हांव हेल्प करतलो. टोटल कितले बेनिफिशरी? 130 बेनिफिशरीज म्हाका एप्लिकेशन येयल्ली. सो वी हॅव एंटायर पिलेन विलेज जितलेय लँड आसा फार्मलँड तितलेय हांगा शेतकरी आयज आमच्या वांगडा आसले फॉर दीस प्रोग्राम. आनी सगळ्यांनी म्हटल्यार इतलीं वर्सां जालीं तांकां हो असो एक सपोर्ट केन्ना कोणा कडल्यान मेळूना अशें तांच्यांनी म्हाका आज हे केलें. म्हटल्यार इट वॉज अ स्मॉल इनिशिएटीव. आयज कशें आसा हांवें एक दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीन थोड्यांक विचारून पळयलें की कशें कितें तुमचें फार्मिंग आमकां आमदार प्रोवायड करता. सो ह्या गांवांत कितें कमी पडलें अशें की आमचे हांगाचे जे रिप्रेझेंटेटीव आहा खंय फाटीं उरले. सो एज अ सोशल वर्कर म्हज्या सायडीच्यान आमचे फार्म प्रोटेक्ट करपा खातीर किंवा आमच्या फार्मांक म्हजो एक हातभार लागून तांकां खंय तरी सपोर्ट असो जावचो म्हणून हांवें म्हजें एक इनिशिएटीव म्हणून तांकां एक कंट्रिब्युशन म्हज्या सायडीच्यान दिल्लें. आज बाब आमकां सरेज बाबान आमच्या जर हे मिशन हाडूंक नासलें जाल्यार आज जी परिस्थिती जी दुष्काळ जाल्लो आहा पावसान पळय आमकां दुष्काळ शेतकऱ्यांक केला. आमच्या बिचोली मय ह्या सायडीन पळय असो दुष्काळ जालो तसोच आमी ह्या चिखलान लोळटले आसले. साळगांवान हांवें पयलीं शेतां उदकान सारकीं आसले. तशें आमी आज आमच्या पिल्यांनीय तशेंच जातलें आसलें. जर सरेज बाबान जर ही बडी मारूंक नासली जाल्यार आमकां मिशीन पावचें नासलें आनी आमी त्याच चिखलान लोळटले आसले आनी आमकां सगळ्यांक हें लुकसाण जातलें आसलें. हें लुकसाण आमकां भोगचें पडटलें आसलें. सरेज बाबाचें हांव चडांत चड आभारी आसतलो सदां. तुमकां कन्सल्ट तुमच्या आमदारान मशीन दिवंक नासलें? जेन्ना आमच्या सरेज बाबान बडी मारल्या तेन्ना सगळे जागे जाले. नाल्यार त्या पयलीं कोणूच जागे जावंक नासले. झोपी गेलेला जागा जाला आमकां तसले परिस्थिती जातली आसली आमच्या. आनी तेणी जर फुडाकार घेवंक नासलो जाल्यार आमकां हें मिशीन हांगा इतल्यान पावचें नासलें. आमी चिखलानूच लोळटले आसले आनी आमच्या शेताची नाश धूस जावन पडटली आसली. हय हांव कितें बारीकशें उलयतां चड उलयना. हे आमकां आतां पळय केन्नाच कोणीच इतले सरपंच जावन गेले इतले MLA जावन गेले केन्नाच कोणीच आमकां दिवंक नासले.
आयज तो एक सोशल वर्कर म्हणून आमच्या फुड्यान येयलो आनी आमची हे तेणेन आमकां येवन सांगले की आपूण तुमकां कितें हेल्प करपाचो आहा तो हेल्प करता आनी आमी तेज्या फुड्यान कोण वचोना तेणी आमकां येवन एक हेल्प करपाचें हे तेणी सांगलें आनी तेणी आमकां ह्या गांवच्या भुरग्यांक एक शेतकाऱ्यांक सगळ्यांक हे दिलें तितून आमी ताका चड देव बरें करूं म्हणटा हांव तेज्या मनान साकून देव बरें करूं म्हणटा इतल्यान हांव 2 उतरां सोंपयता हो आमचो बाब सर्वेश बांदोडकर बरो वावर तेणें केलेलो आसा फार्मर्स सपोर्ट इनिशिएटीव हें बरें तेणें काम आपल्या हातीन घेतलेलें आसा की जें कितें फार्मर्सांक फॅसिलिटी पळय लागता ती तेणें तांकां प्रोवायड करपाक आयज पासून इतले आमदार आनी इतले ZP आनी इतले पंच सगळे येवन गेले पूण कितें जेन्ना निवडून येता तेन्ना ते कितें म्हणटा आपले पदरचे काडून दिता पूण हो एक आमचो यंग डायनेमीक तेका ती कॅपेबिलिटी आसा तो खंयचेच हितून निवडून येवंक ना म्हणून येना तो फुडें सरोन आपलें हें कार्य करता आनी गांवचे आमचे पिलेन गांवचे सगळे लोकांक तेणें ही फॅसिलिटी दिल्ली आसा हांव मागतां तेका असोच फुडें सरचो आनी आमी तुज्या फाटल्यान आसतले आमकां असलेच यंग डायनेमीक लिडर जाय की आमचे गोंया पासत आनी आमचे पासत कितेंय करूंक वावुरता आनी फुडें सरता अशें न्हू की एकदां आमी निवडून हाडले मागीर हे सायडीच्यान ते सायडीन तसले आमकां मनीस नाकात ते पासत हांव कितें म्हणटा आमकां असले यंग यूथ कॅन्डिडेट आमकां जाय जे आमचे बरा रावता आनी फुडें सरता आमकां ह्यो सुविधा दिवपाक देव बरें करूं